इष्ट देवता नारायण नमोस्तुते देवताग्रमाध्याय ध्यानं समर्पयामि सर्वोपचारार्थे गन्धाक्षत पुष्पं समर्पयामि हे माल्यादीन सुगन्धिनि मालत्यादिने प्रभो मयार्दानि पूजा मंगलं शुभमंगला सावधान लोकार्पण करतात आणि इंजिनिअरिंग पळयल्या उपरांत प्रत्येक पॅरंटाक दिसतलो की म्हाजो भुरगो ह्याच शाळेंत शिकपाक जाय. इतक्या बऱ्या तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी क्रिएट केला. ऑलमोस्ट 2 कोटी रुपया 2,11,70,000 रुपया आमी ह्या शाळेचेर खर्च केला आणि ह्या शाळेचेर खर्च करता आसतना फुडल्या 25 वर्सांचे प्रोविजन ह्या गांवांतली फुडल्या 25 वर्सांची भुरगीं हांगासर शिकची. आमचे सरकार फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करिना, त्या इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बरोबर भुरग्याच्या मनाचेर इम्पॅक्ट जावपाक जाय. म्हणून आतांच गोविंद उलयता आसतना वेगवेगळे छत्रपती शिवाजी महाराजांचो श्रीमंती रुपी ह्या हॉलाक नांव दिलां. भायर जर तुमी पळयशात जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजा पासून बाकीच्या सगळे राजांनी महाराजांचे पोर्ट्रेट आमी थंयसर काडले. स्वामी विवेकानंदांच्या स्टॅच्यूचे आमी आतां अनावरण केलें. सरस्वती मातेच्या पूजन आमी शाळेंत केलें. शाळा ही विद्या मंदिर आसा, हे सरस्वतीचें मंदिर आसा आनी खऱ्या अर्थान आमी म्हणटा की भुरग्याच्या मनाचेर जे संस्कार जावपाक जाय ते संस्कार जावपाची प्रत्येकाची गरज आसा. गोविंदान उलयता आसतना सांगलें की व्हडले शास्त्रज्ञ अशाच पद्दतीच्या शाळेंत शिकवले जाल्यार पयस कित्याक तर हांव तर म्हाज्या म्हणण्यार आसा बाब गोविंद गावडे आनी हांव स्वता सरकारी प्राथमीक शाळेंतल्यानूच शिकून राज्याचे मुख्यमंत्री आनी मंत्री जालो. माझे मुळावे शिक्षण हे माझ्या कोथंबीतल्या प्रायमरी शाळा जी आसा त्याच शाळेत शिकला पयलीं ते 4थी पर्यंत. आनी हांव जर राज्याचो मुख्यमंत्री जावपाक शकता आसत जाल्यार तुमच्या भुरगीं जी आसा पळय आमकां तेज्या पेक्षा फुडें वचून देशांत आनी राज्यांत केंद्रीय मंत्री पर्यंत वचूंक शकता इतली ताकद तांच्या मदीं आसा आनी आमच्या शाळेंतल्या टिचरां मदीं आसा. आमी हें सगळें सांगता आसतना म्हाका खंयसरूच म्हणजे हांव मुद्दाम तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता. घडये कदाचित ज्यो आतां प्रायवेट स्कूल्स तेंच्यांनी सुरवात केल्या त्यांच्या स्कुला कडेन त्या पेक्षा चड इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी आमच्या शाळेंनी क्रिएट केला. हे फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चरच न्हय तर विद्या समीक्षा केंद्र म्हणजे त्या विद्या समीक्षा केंद्राच्या मार्फत थोड्या दिसांनी तुमचे टिचर हांगा कितें शिकयता ते आमकां पणजे बसून आमच्या ऑफिसांतल्यान आमी पळयताले. तुमच्या भुरग्यांचो रिपोर्ट आमी पणजे बसून आमच्या विद्या समीक्षा केंद्रांतल्यान आज केलेली भुरगीं बाबा पयलेंतल्यान दुसरे मेळ्ळी, दुसरेंतल्यान तिसरे मेळ्ळी, कितल्या भुरग्यांक वाचूंक येता, कितल्या भुरग्यांक बरोवंक येता, कितल्या भुरग्यांक सगळें कळटा हाजो रिपोर्ट आमकां 5 सवानी फेल जावप हें म्हत्वाचें ना. भुरग्यांची ओवरऑल डेव्हलपमेंट कशी जाली, फिजिकल डेव्हलपमेंट कशी आसा, मेंटल डेव्हलपमेंट कशी आसा हें आमी मॉनिटर करता आनी तें मॉनिटरींग केंद्र जाय जाल्यार रिपोर्टरांनी एकदां येवन पणजेंतल्या आमच्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाच्या ऑफिसार येवन पळोवचें. म्हणजे तें मॉनिटरींग आनी इट इज पॅरामिटर वायज हें आमी थंयच्यान मॉनिटर करता. हें सांगता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता.
आणि हे सगळे सोडून म्हणजे थोड्या जाणांक जे नवीन लोक आसा पळय ताका वेळेक कदाचित खबर ना की आमी फक्त आमच्यो टिचरी आसतल्योच ज्यो टिचरी तुमकां रुटीनली आमच्यो 2-3 टिचरी आसतल्यो इंग्लीश टिचर शिकोवपाक येता हाज्या व्यतिरिक्त आमचे मूल्यवर्धन शिक्षण म्हणजे जाका आमी म्हणटा की मूल्यवर्धन शिक्षण शिकोवपा खातीर मूल्यवर्धन म्हणटा आसतना एक बेसीक लायफ स्कील जाका आमी म्हणटा त्यो शिकोवपा खातीर आमच्या कडेन मुक्ता फावंडेशन ह्या नांवाच्या संस्थे कडेन आमचे कडेन अटॅचमेंट आसा आनी हे सांगता आसतना मुक्ता फावंडेशनचो रिपोर्ट पुराय देशात आमी 1 नंबराचेर आसा मूल्यवर्धनाच्या बाबतीत सरकारी प्राथमीक शाळा 400 शाळा मूल्यवर्धनाच्या बाबतीत 1 नंबराच्यो आसा हे सांगता आसतना म्हाका खूब वाटता आनी हे कित्याक हेजे रिजल्ट कदाचित तुमकां आतां दिसचेना हेजे रिजल्ट तुमकां आतां कळचना तुमची भुरगीं जेन्ना फुडल्या 20 वर्सांनी 25 वर्सांनी म्हणजे ज्या मूल्यवर्धनाचे धडे घेता आनी ती खऱ्या अर्थान ह्या समाजातले प्रतिश्ठीत नागरीक जातले पळय तेन्ना तुमकां तेजो इम्पॉर्टन्स जो आसा पळय हो इम्पॉर्टन्स दिसून येतलो आनी हे सगळें करता आसतना सुद्दां 40 तरेचे बर्ड्स जे आमी म्हणटा की बुलबुला पासून बाकीचे सगळे तुमी ही बर्ड्सची चित्रां लायल्या ती बेश्टीच लावना की टोटल ऑल टुगेदर 150 टायप्स ऑफ स्पीसीज बर्ड्स आज गोंयांत एवेलेबल आसा तितूंतली 40 बर्ड्साची स्वामी चित्रां ही हांगासर जाल्यार कित्याक तेंचो नेचरा कडेन तेंचें एट्रॅक्शन क्रिएट जावचें खंय तरी भुरग्याक दिसचें की हय म्हणजे हाज्याय पद्दतीचो स्टडी आपुणूय करपाक शकता आमी जेन्ना हिस्टॉरिकल सगळें लायना भुरग्याक दिसतो की हिस्ट्रीचो स्टडी आपूण करपाक शकता हिस्ट्रीत आपूण फुडें पोस्ट ग्रॅज्युएशन आनी PhD करपाक शकता हे तेज्या मनाचेर बिंबोवपाचो प्रयत्न हो आमी सुरवाती पासूनच करता म्हणून हो सगळो अट्टास आसा स्वामी विवेकानंदाचो स्टॅच्यू घालता आसतना आमी मदींच स्वामी विवेकानंदाचो स्टॅच्यू घालूंक ना तर चला उठात जागे दयात आनी अरायज अवेक एंड स्टॉप नॉट टील युअर गोल इज अचीव चला उठात जागे दयात तुमचो गोल अचीव करी पर्यंत थांबू नाका ही शिकवण दिवपी बाई आमच्या भुरग्यां कडेन सदांच स्वामी विवेकानंदा कडेन तेंच्यांनी पळोवचो आनी तेंच्यांनी आपलें करियर साध्य करी पर्यंत हे मनाचे स्वामी विवेकानंदाचे विचार वयचे आनी सातत्यान स्वामी विवेकानंद केन्ना तरी आमी वाचचो हे तेंच्या तकलेंत क्रिएट जावपाक जाय मोबायलांतल्यान भायर काडून ह्या हाच्या बद्दल एट्रॅक्शन क्रिएट करचें म्हणून आमच्या GSIDC प्रत्येक शाळा जी आमी बांदता म्हणजे आमकां हे स्ट्रक्चर बांदून बेश्टें वचोंक जातालें आमकां स्वामी विवेकानंद सरस्वती माता बर्ड लावपाक जाय तेजे श्लोक बरोवपाक जाय कांय गरज नाशिल्ली पण हे सगळें करना पयलींचे शाळा तुमी पळयतात जाल्यार खंयचेच शाळेंत तुमकां अशा पद्दतीचे खंयचेच पिक्चर दिसचेना हे सगळे पिक्चर क्रिएट करण्या फाटीमागचो म्हणजे आमचे GSIDC चे बाब संदीप कर्णेकार आनी डायरेक्टर यांच्या सगळ्यांच्या तकलेच्या संकल्पनेतल्यान ह्या वेगवेगळ्या शाळेत जी नवीन इमारत बांदता त्या नवीन इमारतीत प्रत्येक तरेच्या अशा पद्दतीच्या आयडियावरान त्याची पॉझिटिव्हिटी क्रिएट जावपाक जाय पण जो मनीस येता पळय तो सुद्दां ह्या बरे संकल्पना घेवन वचपाक जाय म्हज्या प्रिय मतदारसंघातल्यो सगळ्यो शाळा ज्यो आसा त्यो नितनीकरण तेजे आज जातात घडत आसात आनी म्हज्या प्रिय मतदारसंघातल्या असंख्य पालक दिसतात की ज्या तरेन आदलाची शाळा आसा ज्या तरेन आमच्या सावयवेरेची बाटोळेची शाळा आसा ज्या तरेन आज भोगची शाळा आमी बांदकामाचे तेजे बांदकाम चालू आसा अमेवाड्याची शाळा आज फाउंडेशनाने घातिल्ली आसा अशो प्रशस्त इमारत जावच्यो म्हणजे एक उद्देश आशिल्लो एक मोख आशिल्ले जेणे वेळाचेर ह्या प्रिय मतदारसंघाला निवडणुकीक रावपाचो म्हज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आणि माझ्या सगळ्या बरे भक्तांनी एक निर्णय घेतलो त्या वेळाचेर मुळावे शिक्षण हे भक्कम आसपाक जाय आणि त्या अनुषंगान प्रत्येक शाळा कश्यो आसच्यो ह्या दृष्टिकोनातल्यान आमी अभ्यास केलो आम्ही परत परत शाळेच्या पालकांक किंवा ज्या ज्या वाड्याचेर आमी वताले थंय थंय हांव सांगतालो की तुमची कृपा करून तुमची भुरगीं जी आसात त्या शेजारच्या शाळे भितर घालात जेणे करून तुमचे शहरात वचणारो लागणारो जो वेळ जो आसा किंवा ते इंधन जे आसा किंवा पेट्रोला खातीर किंवा बसीच्या खातीर वचपाक जो पयसो जो आसा तो एखादो वेळ तुमचो उरतलो आणि त्या पैशाच्या अंतर्गत तुम्ही पुस्तकां किंवा बरे तरेचे टॉय हाडून आमच्या भुरग्यांक प्रॅक्टिकल नॉलेज दिवची हो सदांच एक समज आशिल्लो आनी सदांच एक हांव सांगतालो जेणे करून आपलो वेळ जो आसा तो वेळ त्या भुरग्यांच्या अवती भोवती घालचो आणि आज
रस्त्यांचे रहदारीची वाढिल्ली असतात त्या खंयचो जो एक कुटुंबाचो जो मनीस जो आसा म्हणजे भुरगीं आज शहरात शाळेत गेल्ले असतात पाऊस पडटा हे पडटा ते पडटा अशी चिंता न करता असताना वाटेर कितें घडटा न घडटा अघटित घडटा अशें सगळ्यांचेर निवारण जर करपा खातीर आपण जर कितें जर दूरदृष्टिकोन त्याग भाऊसाहेब बांदोडकर करता आशिल्लो की ग्रामीणांतल्या ग्रामीण शाळेंतल्या प्रत्येक म्हज्या त्या क्षेत्रांतल्या भुरग्यांक शिक्षण मेळचें आणि हांव खूप अभिवादन करता भाऊसाहेब बांदोडकर यांचे की ग्रामीणातल्या ग्रामीण वाडे वाड्याचे त्यांनी शाळा पावल्यो आणि त्यो शाळा आज आमी दुरुस्ती करून आज त्या शाळेची लोकसंख्या जी आसा पटसंख्या जी आसा ती आमी वाडोवपाक पावले हांव आदरणीय आमचे गोंयचे मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदता की जी शाळा ज्या शाळेक तुम्ही आज एक आधार दिल्लो आसा उदाहरण म्हणून जो आधार दिल्लो आसा त्या शाळेची पटसंख्या वाढल्याच वाढल्या आणि ती फक्त 10 आणि 20 विद्यार्थ्यांनी ती डब्बल झाली आसा हेजो म्हाका साफ अभिमान आसा आणि म्हणूनच गोंयचे मुख्यमंत्री आदरणीय समस्त गोंया भितर आज शाळेक कशें तरी आसच्यो ताचें ज्वलंत उदाहरण म्हळ्यार प्रिय मतदारसंघाच्यो शाळा आसच्यो अशें ताणें आपल्या गोंयच्या विधानसभेच्या भाशणांत आज प्रिय मतदारसंघाचो उल्लेख केल्लो आशिल्लो आमचे शिक्षण ही आमची फर्स्ट एरिया जावन आसा आणि त्या शिक्षण म्हळ्यार कितें जावपाक शकता कशे तरेची क्रांती घडपाक शकता हेवूय सगळ्यांनी पळयलेलें आसा म्हणून ताचे पलीकडेन ह्या इमारतीची आज रचना केल्ली आसा ह्या इमारतीक वेगवेगळे आमचे थोर महापुरुष जे जावन गेले तांचे विशयी माहिती या सभागृह जो आमचो आसा तो आमी म्हणिल्लो आसा की निश्चयाचा महामेरू बहुत जनासी आधारू श्रीमंत योगी हे नाव या सभागृहाक दिल्ले आसा अशें हांव जाहीर करता आणि जाहीर करता आसतना आपल्या शिक्षणाच्या बरोबर अवघडचे गुण जे आसा आपल्या हांगा भितर जे कौशल्य जे आसा ते कौशल्य शाळा सोंपल्यानंतर किंवा शाळा चलता आसतना आणि एमपी थिएटराची एक सुंदर ह्याच सभागृहा भितर आमी सकल उभारलेली आसा म्हाका दिसता की ज्वलंत नेत्र सुख कशें आसचें तें तुमी गोंयचो मुख्यमंत्री जेन्ना ह्या शाळे भितर जो आयलो त्या वेळाचेर सगळ्यांचे महिला भगिनी म्हणजे पंच सरपंच आनी ल्हान मणकले भुरग्यांनी ते एमपी थिएटर सारके भरून उठले आनी इतलो ताका एक उंचाई आयली खरोखरूच ह्या शाळेचें एक वेगळें रूप आसा वेगळें स्वरूप आसा आनी म्हणून कलाकार आनी खेळगडो जावपाक आसा कलाकाराक बालभवन जावपाक जाय किंवा तातूंतल्यान हार्मोनियम तबले किंवा डान्स ह्या वेगळ्या वेगळ्या तरेच्यो कला ज्यो आसात त्यो ह्याच शाळेंतल्या भुरग्यांक आपल्या त्या शिक्षणाच्या मळाचेर जावपाक जाय हेजो पुरो विश्वास म्हाका आसा आनी त्याच अनुशंगान ह्या शाळेची तशी आमी रचना केल्ली आसा